सरकार इव्हेंटां करता पूण त्या उपरांतची जापसालदारकी घेवपाक अपेशी थारता व्हय? चोपड्याच्या सर्कला कडेन इव्हेंट जाल्लो खरो, पूण थंय लायिल्लो अस्वलाचो पुतळो जैसे थे आसा. तशेंच हो सर्कल उदरगतीची वाट पळयता. पर्यटन विभागाची आडनदर लोकांक सतावपाक लागला अशें थळाव्यांचें म्हणणें. पळयात संदीप कामुलकाराचो हो खासा रिपोर्ट. आमी सदांच ह्या सर्कलाचो आमी गोवा 365 कितले फावटी हायलायट केल्लेलें आसा. हे जे सर्कल जावन आसा ते सर्कल आसा हें ट्युरिजम डिपार्टमेंट सांबाळता आनी म्हाका दिसता तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता, पयले तीन फातर आसलेले आनी तितूर आतां हे अस्वल हाडून घातला. हो कोणे तरी आपलो एक इव्हेंट केल्लेलो आनी इव्हेंटाक लागून तेणी आपलो हे हो फाटल्यान जो अस्वलाचें हें दवरला पळय, स्टॅच्यू दवरला, तो दवरला आनी गेला. तेजो इव्हेंट जालो 2, 3 आनी 4 फेब्रुवारी आनी आयज जवळ जवळ 15 तारीख येत येत पावली. अजून आयज 13 14 तारीख आनी आयज मेरेन हो तेजो इव्हेंट जाल्लेलो आसा, पण हे स्टॅच्यू थंयच आसा आनी हो स्पॉट जावन आसा. आपल्याक जाय जाल्यार कोणाचो जर प्रोग्राम आसा जाल्यार तेंच्यांनी हांगा बॅनर लावं येता, नाजाल्यार कोण आपलो झेंडे हाडून लायता, खंयच्याय पार्टीचे कोणूय हाडून हांगा लायता. हो स्पॉट तोच जाल्लेलो आसा. हो जो मेनटेन करपाक जाय आसलेलो तो मेनटेन नासल्या कारणान ही परिस्थिती जाल्लेली आसा आनी कोणाचे कोण येवन हांगासर हें करता. तुमी हांगा पळयता आसतले की फाटल्यान हे मेनटेन नासल्या कारणान हेजी ही अवतिकाय जाल्लेली आसा. सरकाराक आमी कितल्याश्या फावटी तरी सांगलेलें आसा की हे जे ट्युरिजम डिपार्टमेंट करता ते ना जाल्यार हें करपाक तरी जायना. कित्याक अननेसेसरी हो कित्याक खर्च करता? हे तीन फातर घातले तेतूर आतां हे चवथे हाडून लचण लायलेलें आसा. हे सर्कलाची जी अवस्था जी आहा न्हू आतां सामकी, ही सामकी एकदम स्क्रॅप पोजिशनान हेजी पोजिशन सिच्युएशन आहा सर्कलाची. ह्या सर्कलाचें रेलिंग मोडला, ह्या सर्कलाचें ह्या सर्कलाचें रेलिंग मोडला, ह्या सर्कलाची लॉन जी ग्रास जाल्लेली, ग्रास डिजापियर जाला. हांगर मेंटेनन्स झिरो आहा. हेजो वाली सद्या हांगर कोण ना. आनी हांगर एका एका इव्हेंट कंपनीन एक प्रोग्राम केल्लो हांगर, इको इको इव्हेंट म्हणून कंपनीन प्रोग्राम केलो. तो 3 4 5 कितें प्रोग्राम. 2 3 4. 2 3 4. एक्चुअली हो प्रोग्राम काबार जाला. प्रोग्राम काबार जाला. हे अस्वल आहा ते वयरूच बसलेले आहा थिंगा आनी हे सगळे कितें पेंटींग केलें तशेंच आहा आनी ते सांडून ते आतां हांगर आसा वो खंय गेले तें खबर ना. पूण ही जबाबदारी कोणाची आसलेली? ही जबाबदारी त्या इव्हेंट कराची आसलेली आनी पंचायतीन तेज्यार लक्ष घालपाक जाय की तांकां ते काडून व्हरपाक सांगपाक एक खबर जाली. आनी म्हाजी निवेदन की पंचायतीक की ज्या इव्हेंटकारांनी हे बसवलेलो आहा स्टॅच्यू अस्वलाचें कितें जो आयडॉल बसवलेलो आहा तो काडपाक सांगपाची गरज आसा. आनी सेकंडरी पार्ट, हे जे फावंटन सर्कल आहा, हे सर्कल सगळें डॅमेज, फूल डॅमेज जाल्लेलें आहा. ह्या सर्कलाची पायपलायन जर पळयशीत जाल्यार जर गाडी कोण रॉंगली कोण गेलो, सोरेकार बी पडलो जाल्यार ते पायप पोटान घुसतले. तुमकां दाखयता आतां व्हिडिओ. आनी ही ग्रास आतां हेजो मेंटेनन्स कोणूच करिना, हेजे कोणूच कॅर घेयना म्हणून हो आतां फूल बॅरन जाल्लेलें आहा, एक डेजर्ट जाल्लेलें आहा. आनी हे बऱ्यापैकी अलायनमेंट येवपाची गरज आसा. मांद्रेच्या आमदारान हेच्यार गंभीर रित्या लक्ष घालून हे जे पायपलायन मोडलेली आहा हेजो परत बऱ्यापैकी पुनर्वसन करून हांगा ताका जाय जाय जाल्यार आमी बरे ताका आमी idea, we are the concept maker, आमी जाय ताका बरे आयडिया दिवंक शकता, लोकांचे आयडियाज दिवंक शकता आनी हांगार पैकी बऱ्या लिडरांचे कोणा तरी एक फावंटन सर्कल डिजायन करूं येता. सो व्हडलो एक्सिडंट जावच्या पयलींच, ही जी हानी जावच्या पयलीं हें बेगीच्या बेगीन आमदारान करपाची गरज आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली.